नमस्कार, हांव अश्विन चोडणकर। तुम्ही जाणार आसतले की हे दिसांनी एक गोंयान मोठो बोवाळ चल्ला, तो म्हणल्यार खंय तरी म्हाजें घर स्कीम। म्हाजें घर स्कीम जी गव्हर्नमेंटान जी काडलेली आसा तातूंत अशें सरकार सांगता की खंय तरी इट इज एन रेव्होल्युशनरी खंय स्कीम ती, आनी तितून खंय ईच एंड एवरी गोंयकाराचे घर रेग्युलरायज जातले। पण अक्षरशः इन रियलिटी ते जातले काय कितें हो प्रश्न आयज ईच एंड एवरी गोंयकाराच्या मुखार आसा, आनी खंय तरी ईच एंड एवरी गोंयकाराक दिसतात। कारण इतलेंच की खंय तरी जेन्ना आमी स्किमी बद्दल जे बारीकशी माहिती जी आमकां मेळिल्ली आसा तातूंत अशें कळोन येता की खंय तरी 1971 पयलीं जी घरां अस्तित्वान आसलेली गोंयान ती खंय तरी रेग्युलरायज जातली। बरी गजाल, कारण खंय तरी 1971 पयलीं खंय तरी गोंयकारांचीच जातली। तितून आनिकूय एक आमी गजाल आयकतात ती म्हणल्यार खंय तरी जी कोमनिदाद जागे आसा आनी खंय तरी गव्हर्नमेंटाचे जागे आसा तातूंत आशिल्ली घरां ती बी रेग्युलरायज जातली। पूण खंय तरी एक डेडलायन दिल्लो आसा, तो म्हणल्यार खंय तरी 2014। आयज जेन्ना 2014 म्हणटा खंय तरी आमी व्हेरी नेक्स्ट बाय खंय तरी कालूच जाल्लो कशी गजाल ती, कारण 2014 ही चड पयस जाल्ली गजाल न्ही। आनी 2014च्या पयलीं जे कोमनिदाद जाग्यांनी जी घरां बांदलेली आसा तिका जेन्ना आमी रेग्युलरायज जर करतात जाल्यार तुमी जाणत आसतले की खंय तरी कोमनिदाद जाग्यांनी 2014च्या पयलीं जायते आउटसायडरांनी घरां बांदलेली आसा, आनी खंय तरी आउटसायडरांनी खंय तरी एनक्रोच केल्ली आसा। आमी एनक्रोच म्हणटात कारण खंय तरी आयज चोडणा सारकिल्ल्या गांवांत जेन्ना कोमनिदाद जाग्यांचेर जेन्ना भायरचे येवन खंय तरी घरां बांदलेली आसा तेंकां 2014च्या पयलीं जाल्ली गजाली ह्यो। पूण तेंकां आयज तुमी जर पळयत जाल्यार खंय तरी एक रिसिप्ट दिल्ली आसलेली, पयशे दिताले खंय तरी ते, आनी खंय तरी एक रिसिप्ट दिता खंय अशें आमी आयकल्लें आसा। आनी खंय तरी जेन्ना रिसिप्ट दितात ती रिसिप्ट घेवन ते पंचायतीन वयताले आनी खंय तरी पंच मेंबरांक किंवा सेक्रेटरीक एका तेका धरून ते हाऊस नंबराक घालताले आनी हाऊस नंबर घेताले ते पयशे दिवन। सो आयज हो प्रश्न आमच्या मुखार आसा की खंय तरी जे एनक्रोच केल्ले जागे आनी जाग्यांनी ते घरां जी बांदलेली आनी तेंच्यांनी जे नंबर घेवन किंवा पंचायतीक पंचाक धरून जेन्ना नंबर घेवन एनओसीस घेवन लायटीची हेजी तेजी आयज ते खंय तरी म्हाजे घर स्किमीक घालून ती बी घरां रेग्युलरायज जातली काय कितें हो क्वेश्चन मार्क आयज पुराय गोंयाच्या फुड्यान आसा आनी खंय तरी पुराय गोंयकारांच्या फुड्यान आसा। आनी सपोज जर ती घरां सपोज जर रेग्युलरायज जातली जाल्यार खंय तरी एज अ गोंयकारांचेर अन्याय हो। कारण इतलोच की 2014च्या पयलीं किंवा आतां सुद्दां खंय तरी जेन्ना कोमनिदाद जागे जेन्ना एनक्रोच करपाची पाळी येताली केन्ना कोमनिदाद जागे घेवपाची पाळी येताली केन्ना खंय तरी आमचे गोंयकार आमी फुडें फाटीं जाताले। कारण इतलेंच की खंय तरी आमचे लोक भियेताले इतलेच कारणाक की खुबशे लोक म्हणटाले की एक जस्ट रिसिप्टाचेर ते आमी इलिगलूच समजताले आमचे गोंयकार। आयज सपोज जर तुम्ही जर 2014च्या पयलीं म्हणून आयज हे सगळे लोकांक सपोज जर तुमी रेग्युलरायज करता घरां जाल्यार खरेंच हो गोंयकारांचेर एक अन्याय। आनी आयज गोंय आनी गोंयकारपण सोंपोवपाची गजाली आयज सरकारान भायर येवन आमकां स्पश्ट करपाची गरज आसा की आयज अशें आमकां दिसता की हे जर पळयत जाल्यार आमकां अशें दिसता की खंय तरी वोट बँक पॉलिटिक्सा खातीर खंय तरी आमचे गोंय आनी गोंयकारपण आमी विकता कशें दिसता आमकां। हे खरेंच वायट गजाल। सपोज जर अशें जाता की जस्ट 2014 म्हणून आनी खंय तरी हे फालतू जे आउटसायडर्स जे एनक्रोच करून आमचे कोमनिदाद जागे घेवन बसलेले आसा आनी सरकारान सर्वे करची की 80% जे लोक आसा जे कोमनिदाद जाग्यांचेर जी घरां बांदून आसा ते खंय तरी आउटसायडरूच आसा आनी ते 2014च्या पयलींच आसा आनी तिंका एनओसी सुद्दां 2014च्या पयलीं दिल्ली आसा। एनओसीस दिता कारण खंय तरी आयज आमच्या चोडणा सारकिल्ल्या गांवांनी जाल्यार दिल्ली आसा। खंय तरी ते सर्टन अमाउंट दिता, ते रिसिप्ट घेता, वयता ते पंचायतीन, खंय तरी पंचायतीचे लोकांक धरतात, ते पयशे दिता खंय तरी आनी ते घर नंबराक येता। आयज ते डॉक्युमेंट म्हणटा आनी खंय तरी म्हाजे घर स्किमीक अप्लाय करतले
आयज खूब वायट गजाल दिसता, कारण खंय तरी आमी आतां ह्या दिसांनी जेन्ना पळयता जे आउटसायडरांनी जे घरां बांदलेली आसा ते डायरेक्टली येता आनी आमकां म्हणटा खंय तरी ही स्कीम हे आमची हे खंय मेळटले, ही फॉर्मां खंय मेळटली, हे ते आयज खरें वायट दिसता. अशें जातलें की खंय तरी थोड्या दिसांनी जे आमचे गोंयकार जे आमी पयलींच्यान आमी अस्तित्वान हांगाच जल्मला आनी हांगाच फाल्यां मरतले बी, ते लोकांची घरां रेग्युलरायज जावचे ना. कारण खंय तरी आमचे जे गोंयकारांची जी घरां आसा खंय तरी भाटकार आसता, तांकां भाटकाराचे अंडर आसता. आयज म्हाका दिसना ती रेग्युलरायज जातली कशी. पण तुमी म्हणटा की खंय तरी कम्युनिटी जाग्यान बांदलेली घरां किंवा गव्हर्मेंट लँडार बांदलेली घरां जी 2014च्या पयलीं ती रेग्युलरायज जातली, म्हळ्यार खंय तरी हो अन्याय गोंयकारांचेर. आनी म्हाका दिसता इच एंड एवरी गोंयकारान खंय तरी भायर सरपाची गरज आसा आनी सरकाराक विचारपाची गरज आसा. नाल्यार अशें जातलें की सांगपा खंय तरी जे मायग्रंट्स ज्यांच्यांनी ही नाटकां करून जी घरां बांदलेली आसा कम्युनल लँडाचेर ते गोंयकार जातले आनी आमी खंय तरी आमकां आमचेर हो अन्याय जावन खंय तरी आमी गोंयकार नाच जातले. सो रेव्होल्युशनरी स्कीम म्हणचे पयलीं बरी गजाल. सपोज जर गोंयकारांची तुमी घरां लिगलायज करता जाल्यार वी सपोर्ट इट. आनी सदी तुमच्या वांगडा आसा, पूण क्लियर कट गव्हर्मेंटान भायर येवन सांगपाची गरज आसा. देव बरें करूं.